मुखेल वळ सोर्गीचे राज येवचे जाले अशें परगट करात। नियाळाक आदार देवाची बरी खबर परगटूंक आमकां शीम आनी मेर लागना। बावतिस्मा वरवीं आमी देवाची भुरगीं आनी शीस जाता। जेजूकूच परगटूंक आमी फावो हें सोत आमी भावार्थान सोत मानता। जेजू आमकां आवयचे कुसव्यांत आकारचे आदींच वळखतालो। देवाचें नांव व्हड जावं। जेजून 12 शिसांक विचून काडलें खरें, तातूंत 2 वसूलदार माथेव आसलो, दुबावी थोमास आसलो, नेगार वचपी पेद्रू, जेजूचो घात घेवपी जुदास इस्कारियोत आदी। जसो एक कुंभार मातयेच्या आयदनांक फावो तसलो आकार दिता, तसो जेजू एका एका विचलोल्या शिसांक आकार दिवन आपल्याक जाय तसल्या कार्याक तयार करता आनी पाठयता। हें तांच्या परगटणेच्या मिसावांत पवित्र आत्म्याचो सांगात आसा। संवसार सोरो पासून जेजू आमचे सांगाता आसतलो। परगटणार उणें जावचें नात, कित्याक आमचो बाप रोचता, आकारता आनी पाठयता। सोर्गीच्या राज्याक वचपाचो रस्तो शेजारच्या आंगण्यांतल्यान वेता। होच रस्तो आमी चलुया आनी दुसऱ्यांकूय उत्तेजन दिवया। मोगाच्यानो, पयल्या वाचपांत आमकां मेळटा जुजे जाकोबाचो पूत आपल्या कुटुंबाक आनी इजिप्तकारांक दुकोळा वेळार आदार करून कसो बुकेंतलो वाटायता। देवाच्यान जायना म्हणलोलें कांयच ना हें आमी सोत मानूंक फावो। आयज जेजू तुका आनी म्हाका उलो मारता आपले मिसांव बरी खबर परगटपाचें फुडें व्हरूंक। आसा तूं तयार? म्हजो थाराव शेजारच्या आंगणांतल्यान चलूंक सोर्गीच्या राज्याची परगटणी करूंक हांव वावुरतलें।